मिकीन आयजी प्रिझन्स एल्विस गोमसा कडेन सेटिंग करून आपली सुटका करून घेतल्या म्हणून एक्टिव्हिस्ट आयरिश रॉड्रिग्जान आरोप केल्यात. मिकीक 2 महिने आदी सोडपाच्या निर्णयाक हायकोर्टा मुखार आव्हान दिवपाचें आयरिशान थारायलां. मिकी आपलो 51वा वाडदीस बेतालबाती काय सडा जेलींत मनयतलो ते कोर्ट थारायतलो म्हूण आयरिश उलयता. तियात्रीस फ्रांसीस दे तुयेच्या वतीन आयरिश कोर्टात बाजू मांडटलो. Through Elvis Gomes managed and manipulated to get 46 days of remission, which is contrary to law. Now, his early release from jail, I am challenging before the High Court next week. Mickey Pacheco is celebrating his birthday on the 12th of December. But I would like to tell Mickey Pacheco, please don't bake your birthday cake yet, because only the court knows whether you will be celebrating your birthday at Betalbati or whether your 51st birthday would be at the point of Francis de Toué. I have offered my services to him pro bono. I will fight this not because of Francis Toué only, but the freedom of expression has to be respected. And to म्हणटा आपल्याक ते सपोर्टर्स नो म्हणटा सिंपथायझर्स म्हणटा सिंपथायझर्स पिवन येताय तियात्रांचो ते तोंडास मारतालो. Theatre stage during public performance and forceful entry into the green room is violation of privacy and security by the hooligans and vandals. It needs to be dealt with heavily by the enforcers of the law. तियात्रीस्ट फ्रांसीस दे तुये म्हणटा आपूण कांयच चुकीचें करूंक ना. केला आसत जाल्यार कोर्टाची ख्यास्त भोगपाक तयार आसा. मी कोर्टाक एविडन्स दाखयतलो कितें तें पळय म्हाजे कडेन सगळे एविडन्स आहा म्हाजे कडेन आख्खी फायल आहा सो तो कितें दाखोवंक जाय तें म्हाका ताका दाखोवपाची गरज ना. ताणें केस फायल करची डिफेमेशन हांव कोर्टाक प्रूव करतलो सो ना जाल्यार म्हाका सजा जातली न्हू. हांव जाणा सगळें कितें हांव इलिटरेट न्हू 7वी 8वी पास जावंक ना हांव शिकलां हांव कितें थोडे तरी शिकलां. प्रुडंटान आयजी प्रिझन एल्विस गोमसा कडेन संपर्क केलो. तो म्हणटा आयरिशाच्या आरोपांनी तथ्य ना, ताचेर जाप दिवपा सारकें कांय ना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयचे सहकार चळवळीत राजकारण ना, मात आता राजकीय पक्ष मेतेर जातात ते बरोबर न्हय अशें ज्येष्ठ पत्रकार आनी सहकार मळार वावुरपी गुरुदास सावळ उलयलो. गोंय राज्य सहकारी संघान आयोजीत केल्ल्या 62व्या सहकार सप्तकाच्या कार्यावळीत सावळ मुखेल सोयरो म्हणून उलयतालो. सहकार चळवळ राजकारण मुक्त आसपाक जाय अशें सावळाचें मत. कार्यावळीत रामचंद्र मुळे आनी हेरांनी सरकारान सहकारांत केल्ले वादग्रस्त कायदे फाटीं घेवपाची मागणी केली. सहकार राजकारणापासून पयस दवरप गरजेचें अशें ज्येष्ठ पत्रकार आनी सहकार मळार वावुरपी गुरुदास सावळान सहकार सप्तकाच्या उक्तावणा वेळार म्हटले. 14 ते 20 फेब्रुवारी मेरेन ही कार्यावळ चलतली. फाटली आतां इतली वर्सां आसा हांव पळयतां की सरकारान खंयच्याच सरकारान सहकारी चळवळीन घेतना हस्तक्षेप करूंक ना. त्याच्यामुळे सहकार संघ आसूं गोवा राज्य सहकारी बँक आसूं किंवा मार्केटिंग फेडरेशन आसूं हांगा जे कोण चेअरमॅन जावन गेल्यात जे डायरेक्टर जावन गेल्यात पळय ते तांच्या स्वताच्या हिमचे घेवन राहिले. पण अशी आतां आमकां हे दिसता की खंय तरी राजकीय पक्ष मदीं दिसूंक शकता काय कितें ती सहकारी चळवळ जी आहा ती राजकारणा पासून मुक्त रावपाक जाय. सरकारान सहकार कायद्यान केल्ले बदल फाटीं घेवन चूक सुदारची म्हूण सहकार मळावेले वावुरपी मागतात. हो जो एक्ट जो आसा तूं फक्त एंड कर आनी आमकां कोता येता एकच पेट्रोल पड कोता येता. कोण म्हणटा हेका लागून केले कोण म्हणटा तेका लागून कोण मुळे लागून केले. हे जे आसा मुळे कसो एक कडेन रावपाक तयार आसा मुळे दोन कडेन वचपाक तयार ना तुमकां जाय जाल्यार. पूण तेय फुडें सांगता हे कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट जे 97 जाल्लें आसा तितून आमकां अधिकार दिल्लो आसा की तूं कितल्या सोसायटीक कितल्या सोसायटीचो तूं डायरेक्टर जा ही ताका स्वता प्रिविलेज दिल्ली आसा. त्याचा तो रायट तूं काडूं शकना आतां. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे. काळ बदलता तसो भुरग्यांच्या जिणेंत बदल जावपाक लागला. आयचे भुरगे माहिती आनी तंत्रज्ञानाच्या युगांत गुंग जाल्यात म्हणून कला अकादमीचो अध्यक्ष विष्णू वाघ उलयलो. बालदिसा निमतान बालभवनाच्या गोमंत बालभूषण पुरस्कार वितरणाच्या सुवाळ्यात विष्णू उलयतालो. सुवाळ्याक बालभवनाचे अध्यक्ष कुंदा चोडणकरूय आशिल्ली. 5 जाणांक गोमंत बालभूषण अवॉर्ड आज मेळ्ळा. 5 जाणांचे आमी मोठ्या उमेदीन अभिनंदन करूया. काळ जसो जसो बदलत वता तशें आमचें थिंकींग बदलता, आमचें राहणीमान बदलता, आमचे विचार बदलता. ज्यो काणयो आमची आजी बी म्हाका सांगताली त्यो आज आमी जर आमच्या भुरग्यांक सांगूंक जात ते आयकना. ह्यो कसल्यो काणयो काय म्हणटा. बिकॉज दे लिव इन दी एज ऑफ इन्फॉर्मेशन. सगळें इन्फॉर्मेशन ताच्या दारान अशें येता सगळे कडेन.
मडगांवां बाल दिसा निमतान जागृताय घडोवपाक चाइल्ड लाइन से दोस्ती ह्या संस्थेची रॅली जाली. Child Line Se Dosti is a week-long initiative which basically aims for mass awareness among people. So we are having rallies in 4 places today. As a Children's Day, we are having it in Panjim, Margaon, Ponda and Mapsa. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक विराम.